वास्कोच्या लोकप्रिय श्री दामोदर भजनी सप्ताहात सुरुवात झाली. श्रावण शुद्ध षष्टीत दामोदराच्या देवळात दनपारा जोशी घराब्याच्या मानेस्थानी देवाक श्रीफळ दवरून भाटांत घाराणें घालून श्री दामोदर महाराज की जय असो जय जयकार करून 24 वरांचे नामस्मरण भजनी सप्ताहाक सुरवात झाली. श्री दामोदर देव वास्को शहराचे ग्रामदेवता आणि त्या खातीर भक्तीभावान सगळे वास्कोकार सप्ताह मनयता. आज आम्ही 123 सप्ताहाची सुरवात केली. 12:30 वरांचेर वार्षिक पद्धती प्रमाणे परंपरा प्रमाणे नाल्ल दवरून सुरवात केली आणि एकूच आता बिकॉज ऑफ पॅन्डेमीक आशिल्ल्यान अगेन वी हॅड टू रिजॉर्ट टू द सेम स्टायल लायक लास्ट इयर वीथ नो हे मोस्टली डिपेंडींग ऑन वर्च्युअल. इनिशियली फक्त आमकां थोड्या लोकांक अलावड केल्लें कलेक्टरान, त्या प्रमाणे ते सुरवात करपाक आसा. ताच्या नंतर मागीर देवळान भितर प्रवेश कोणाक मेळचो ना अशें सगळ्यांनी केलां. तेन्ना लोकांनी ताजे अंडरस्टँड जावचें आनी आमच्या सप्ताह कमिटीक आनी बाकीच्या सगळ्या लोकांक ताजें सहकार्य दिवचें की हें आमी जें करता हें अजी असो अर्थ न्ही की तुमकां देवा पासून कुशीक दवरता म्हणून, पूण कारण अशें आसा त्या मुळे आमकां आमी निमित्त्या कारण जावंक जायना फाल्यां वास्कोकार, ताका लागून हें सगळ्यांक सांगता. सो सगळ्या भाविकांनी तें मान्य करचें आनी त्या प्रमाणे आपआपल्या घरा बसून फेसबूक सोशल मिडिया युट्यूब हाचेर तें सगळें तुमकां हें वितरण जाता 24 तास. आतां भजनां आसात तीं भजनाचे ग्रुपूय तुमकां ऑनलायन मेळटले, तेन्ना लोकांनी तें घेवन देवाचे थंयच्यान आशिर्वाद घेवचे आनी होप की फुडल्या वर्सा आमकां वर्षा पद्दती प्रमाणे असोच व्हडलो सप्ताह करूंक मेळूं आनी तुमकां सगळ्यांक त्या सप्ताहाक येवंक ऑपॉर्च्युनिटी मेळूं हें देवा कडेन मागतां. सगळ्यांत पयलीं हांव श्री दामोदर भजनी सप्ताह उत्सव समितीच्या वतीन सगळ्या गोंयकारांक म्हणून परबीं दिता आनी तेच बरोबर अंदूच्या वर्सा आमी हो जो सप्तक आसा तो आमकां सार्वजनीक रित्या करपाक मेळना. हाजे फाटलें कारण सगळ्या आमच्या गोंयकार भाव भयणांक खबर आसा, भाविकांकूय खबर आसा. तेन्ना लोकां कडेन मागता हो जो सप्तक 2 दिसांचो आसा तो सगळ्यांनी व्हर्च्युअल पद्दतीन तो म्हणटा आमी आभासी पद्दतीन पळोवचो, कारण ताची आमी वेवस्था केल्ली आसा. दुसरी गोश्ट आमचे जे सगळे भाविक जे आसा पळय ते भाविकांक आनी खास करून वास्कोचे जे लोक आमचे आसात तांकां श्रीचें दर्शन जें आसा हें सरळ घेवपाक मेळना. प्लीज हांव तुमचे कडेन हात जोडून विनंती करतां, कोणी राग धरचो न्हू, कारण परिस्थिती तशी आशिल्ल्या कारणान आमकां हे अशे व्हर्च्युअल पद्दतीन हें दर्शन घडोवपाची वेवस्था करची पडलेली आसा. तेन्ना अंदूचो सप्तकाक आमी तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान म्हणटा तशें आनी कृपेन श्रीच्या कृपेन ही सुरवात जाल्लेली आसा, तेन्ना तुमकां परती एक फावटी हुनहुनीत परबीं. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को.